हाय गायज, वेलकम टू माय ब्लॉग. आयज म्हजो डे 4 आनी हांव आतां चल्लो कामाक. तितल्यान म्हाका पिंट्याचो फोन येयलो. पिंटो म्हणलो आपूण रावला म्हणलो. सो पिंट्याक हांगासर पिकअप केल्लो आसा हांवें. मागीर आमी पावले ओल्ड गोवा गवनाळे. निकती ट्रेन येयल्लेली आनी फूल जाम जाल्लें ट्राफीक सामकें. खंयच्यान वचोन आनी खंयच्यान नाका अशें. एका रिजनाक लागून म्हाका कामार व्हिडियो काडूंक गावूंक ना. सो हांव ताका लागून डायरेक्ट घरा कडेन पावून व्हिडियो काडली. हो आमचो चानू. सो तो आमकां पणसाच्या झाडा वरसून पडोन तो मेळ्ळलो. सो ताका आमी पोसलो. ल्हान आसलो. आमी मागीर गेले रातचे. भाव म्हणलो मडगांव या म्हणलो कपडे हाडूंक. सो आमी मागीर मडगांव गेले कपडे हाडूंक. हांगासर आमी कपड्याची शॉपिंग केल्ली आसा आनी हांव हांगासरूच ब्लॉग सोंपयता. थँक्यू सो